आमी सावड्डेची जी जिल्हा पंचायत निवडणूक आसा ती भाजपा वर्सीस भाजपाच जाल्ल्या भशेन जाल्ली आसा. तो भाजपान आशिल्लो, तेजे भाजपाचे खुबशे समर्थक ताज्या बरोबर आशिल्ले, कारण ताजे वावर आसा, ताज्या डॅडीचो वावर आसा, ताज्या काकाचो वावर आसा, ताजी मम्मी म्हाका दिसता पंचायत राजकारणान आशिल्ली. सो हे सगळे पळयत जाल्यार भाजपा विरुद्ध भाजपाच जाली अशी दिसता तुमकां निवडणूक, फ्रेंडली फायट जाल्ल्या भशेन, ओन्ली कमळ जिखलें. ना तो ॲक्च्युली ते पयलीं म्हणजे भारतीय जनता पार्टी वांगडाच आसलेले पयलीं, पूण हालीं एक वर्स 2 वर्स तेंचे तितलो हें कांय BJP बरोबर तितलें कांय हें नासलेलें. आनी आमचो एक्स PWD मिनिस्टर आसलो दिपक पावसकर, तो ताणें बरो सपोर्ट केलो ताका. आनी तेजें मातशें खंय तरी लोकां भितर मातशें रिलेशन आसा तें बरें आसा, आनी तें ताका मातशें चड बऱ्याक पडलें, फायद्याक पडलें. आजूच 27 आतां समज आमी 27च्या पर्स्पेक्टिवांतल्यान पळयतले हांगा कोणें कितें करप जाल्यार हे सगळी लेसन्स घेवन 27 वचचें पडटलें तुमकां. हय, आमकां मातशें बरें काम करचें पडटलें हेज्यान. सगळें आमचें आतां आमकां आमच्या सावड्डे मतदारसंघाच्यो 7 पंचायती, म्हणून आमकां 2 झडपी आसल्या कारण 4 तेवडे वता आनी 3 हांगा उरता, सावड्डे उरता. म्हणटा आतां आमी मातशें हांगा खंय तरी आमच्यो 3 पंचायती आसल्यो त्यो मातशें खंय वयर सकयल जाले आसा, नेट मारचें पडटलें. नेट मारचो पडटलो. आमकां बरें मातशें फुडें प्रयत्न करचे पडटले आमच्या आमदाराक आनी आमकांय जे कार्यकर्ते आसा पार्टीचे, आमी पंच सरपंच म्हणून तांकां आमकां बरें मातशें हें करचें पडटलें. म्हणजे तुमी पळयतात GNH.